सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी आयची मिसाची भेटेक सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट देवाक दिन वाचून भेटयता नेविल आनी प्रिन्सिया फेर्नांडीस बरी भलायकी पासत मागून. आनी दुसरे इंतेस हांव भेटयता देवाक दिन वाचून वेलेन्सियो रॉड्रिगीस, वेनिसा फेर्नांडीस आनी फामील तांची बरी भलायकी पासत. देवान तांचेर ह्या गोरब्यांचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया सांतान पेरेरा. आयज आपली सर्जरी करता. देवान ताका पेकोणेचो हात लावूंक आपणा पासत मागूंक लायता. ताका देवान पेकोणेचो हात लावूंक मागुया. परीक्षा सोंपल्यात, निकाळ आयल्यात आनी आतां इंटरव्यूज चालू जाल्ले आसात. कितें भशेन मागुया सगळे जे कोण इंटरव्यूज ह्या दिसांनी आन्सर करतात, जावं एडमिशनाचे वो जावं जॉबाचे, तांकां बरे भशेन आपले इंटरव्यूज दिवपाक देवान आदार करूंक तांचे पासत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी कितें भशेन आमच्या गोरब्यां पासत, आमच्या गोंयच्या राज्या पासत आनी आमच्या देशा पासत देवा मुखार दवरुया. संवसाराचे शांती पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सगळे आसूं. बापा, हांव संवसारा पासत मागता अशें जेजू हांव प्रार्थना करता आनी किरीत भाशेन आमचे पासत आपल्या पाटलावदारां पासत तो मागता. तूं आनी हांव बापा एक तशेंच तिवूय एक जावं हांचे खातीर हांव मागता. जसो म्हाका मोहिमेवंत केला तसोच तांचे खातीर हांव ती उदीक आनी उदीक ह्या संवसारांत जेन्ना देवाच्या राज्या खातीर वावुरतलीं तेन्ना उदीक ती कोश्टवतलीं आमचे खातीर जेजू बापा लागीं प्रार्थना करता. दोन दिसाक हो देवाचो पूत आमचे पासत बापा कडेन विनोती करता तेन्ना ह्या आल्तारार तो आमचे मुखार येता. आमकां सगळ्यांक बरें ह्या संवसारांत करूंक आनी उदीक आमच्या जिवितांत सुफोड जिवीत आमी जिवंक जेजूचो आवडो. हेच्या दिसाक किरीत भाशेन आमकां मागुया. आमी मिसाची भेटेन वांटो घेता तेन्ना उदीक देवाक मानता तसली जावंक आनी देव जिवीत आमी जिवंक वावरूंक आमकां कोतकोत्यान कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी आमच्या पातकांचो उगडास करून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याची सोकोत आमचे ताय देवून येवं दी. तिचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वाशीपणान मनान सांबाळूं आनी कोरण्यांनी पाळूंक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूं चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. आपोल्लो कोरिंतांत आसतना पावलू वयल्या देशांनी भोंवून एफेजाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कडेन विचारले, तुमी स्वत मानले तेन्ना
पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? तांणी जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? तांणी परतीपाळ केलो, जुआंवाचें. पावलून म्हणलें, जुआंवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिलें, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेजूचेर तांणी भावार दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी तीं परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागलीं. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानांत भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. परतून म्हणयात, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उठ देवा, तुज्या शत्रूंची दुस्पोट कर, तुज्या दुस्मानाक तुजे मुखार धांवडाय. धुंवर जसो उबोन वेता तशेंच ते उबोन वेतात. जशें मेण उज्यान खोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्याचो भस्म जाता. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोदगितां गायात, ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सवे मुरगोटून ताचे मुखार संतोशान उल्हासात. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिराडाक एक घर दिता, कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस करता. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यांत म्हणटच सर्गीच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे ओत्रेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुआंवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिसांनी जेजूक म्हणलें, आतां की तूं उगडापी उलयताय ओपारीनी न्हय, तूं सगळें जाणय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. हे पासत तूं देवांतान आयला म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां परतीपाड केलो, आतां तरी तुमी विस्वास देवतात. असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिंपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरें म्हळ्यार हांव एकलो ना, म्हजे सांगाता बाप आसा. म्हजे सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. बाबा भयणीनो, जेजू ओपारींनी
आनी दुसऱ्या वस्तूंनी आपल्या शिसां लागीं उलयतालो, कित्याक तो जाणा आसलो तांचें मोन जोड, द IQ वॉज लो. पूण जेजू आपल्या शिसांक देवाचें राज कितें आनी देव कशे तरेन आमचो मोगाळ बाप हाचे विशीं तो तांकां गोवाय दितालो. तरी आसतना शीस आपल्याच वाद्याचे आसले, शीस आपल्याच संवसारी वस्तूंचे नदर धरून ते व्हडपणाक आशेताले. आनी अशें आसतना आपूण एका गुरूक सगलो मान दितात, आपल्या एका गुरूक ते पाटलावदार कशे आसात म्हूण तांकां जेजू एक व्हड काळजीदार फौज घेवन भोंवतलो राजा कसो तांकां दिसूंक जाय आसलें. असलें जेजू करूंक येवंक ना. देवाचें राज स्थापूंक तो आयिल्लो आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, आतां तूं सगलें हांवें कितें म्हज्या बापा कडचें घेतलां तितलें हांवें तुमकां सांगलां. तुमी कितेंच विचारची गरज ना, कित्याक देवातान आयलां तें सगलें तुमकां हांवें कळयलां. हाका लागून तुमी विस्वास धरूंक गरज. आनी आतां हांव वेतां खरो, तुमी खोती बरी जाल्यात हांव वेतां म्हूण, पूण ही म्हजी संवसारी पयन हांव सोंपयतां. सर्गार सदां काळ तुमचे पासत बापा सोबे हांव आसतलो आनी तुमचे पासत हांव प्रार्थना करतलो. म्हणटकूच आमचें काळीज देवा कडसून पयस वेचें न्हय, पूण सदां काळ देवाचेर विस्वास धरूंक, कित्याक आमचें जिवीत आनी काळीज देवा खातीर उचलां अशें रोमकाराची चिठीन आमकां मेळटा. म्हणटकूच our hearts are made for you and they will not find rest until they rest in you. म्हणटकूच देवा सगळेंच आमकां विसो मेवता म्हूण जेजू आज आमकां कळयता. आनी काय बरें म्हणटा, म्हज्या सांगाता बाप आसा आनी म्हजे सोबे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां खूब आसतलीच, दास्ती आसतलीच. संवसार तुमकां जायते फावटी त्रास करतलोच, संवसार तुमकां खिणटलोच, संवसार तुमकां भायरायतलोच, कित्याक तुमी म्हजे खातीर साक्षी दितात, म्हजे गोवाय कशे ह्या संवसारांत वावुरतलेत. म्हणटूच काळजीदार जायात. हांवें संवसाराचें जैत व्हेलें तशें तुमच्या दर एक ल्हान ल्हान वस्तूंनी तुमी जैत व्हरूंक वावरूंक गरज. तुमच्या ल्हान ल्हान जे कितें करतात कार्य तातूंत अदीक आनी अदीक भावार्थान ती रावंक गरज. भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमचो भावार्थ उकोण करुया, कित्याक जेजू आमचे बरोबर आसा. बापाचो संपूर्ण मोग ताणें आमकां दिला आनी संवसारांत ताणें जैत व्हरूंक आमकां शिकयलां. तर आमच्या पातकाचेर, आमच्या सगळ्या आपलेपणाचेर, आमच्या संवसारी ह्या चिंतनाचेर आमी जैत व्हरून सर्गीच्या तेव्याचेर आमी अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत दवरूंक आनी मांडून हाडूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. बेटोटीक गीत घेऊया C14, पेज नंबर 34, C14. रेडी आमची भेटो गाता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं करपिता, स्वीकार करून प्रार्थून मागता. गोवा उडो आद्रा म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान
सूर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें सामून मागात. प्रितीच्या बापा निश्कडूंक बोलयेचो हो योद्न आमी शुद्ध निर्मोळ करूं आनी आमच्या निर्बोड्या आत्म्याक सुर्गीचे कृपेची घोटाय दिवं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासनाचे देवा सूर कड्यांचो तां जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवून जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सुर्गीचे सोल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवो जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जाल्यार आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलिप नेरे आमचे गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची येवेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगातीचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन धरून दिता आनी सोर काडीत कमानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां थालीत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां
सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवाद दय करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशे नोतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांत ती वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांगले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिसगा जी कशी परमे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय रासूर चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराची ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिरेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. आत्मीक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Jesu propras moicuta, modus sumgitum cana, ormai cimo dona, obrut surgice carza. तुमकां अनाथपुरी सोडून वचना म्हणटा सोबी. तुमचेशी हांव परतून येतलों
आनी तुमचें काडीज संतोशान भोरतलें सर्वेस्पराक जय प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदले पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोड दी म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुर्विस्पो तुमचे सव्या सून आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया T37 पेज नंबर 219 T37. मरमरीक आमचे संगतीन गावुया. राणी स्वर्गावेले काळजांत बांदुया.